फुटबॉल डेव्हलपमेंट काउन्सिल जो उद्देश आमकां घेतलो, जो टार्गेट आमकां अचीव करपाक जाय तो आमकां खऱ्या अर्थान फुडल्या वाटेन करपाक जाय. त्या दृश्टिकोनातून हांव चेअरमॅना कडेन सांगपाक सोदतां, तरी आसतना आमच्या फ्रास्किना बाय सांगपाक सोदतां की खऱ्या अर्थान जर जे बरे कोचीस आसा, जे रिजल्ट ओरिएंटेड कोचीस आसा जर जायत, ताजे करियर करपाक व्हडलें कठीण कांय ना आमकां. ते करुया आमी. म्हणजे ताणें तुमी खऱ्यांनीच बरें जे काम करणारे कोचीस आसा ताजे ते दियात तुमकां. आनी ते रिजल्ट ओरिएंटेड जर अशे कोचीस जर दिता आसत जर जायत, जर आमकां उद्देशीच तोच आशिल्लो की ताजें काम करपा पडटलें, की त्यामुळे म्हाका दिसता की हांवूय तातूंत लक्ष घालतलो. आनी तातूंतल्यान जर खऱ्यांनीच जे एखादें सेंटर आमकां रिजल्ट ओरिएंटेड आसा, परफॉर्म बरें करपी आसत जर जायत न्ही, ताका फायनान्शियल सपोर्ट म्हणून तो बॅकअप किंवा बाकीचो बॅकअप आसा तो दिवपाक व्हडलें कठीण कांय ना. तो करुया आमी. हांव ग्लेन बाबाक सांगपाक सोदतां की एज ए स्पोर्ट्स मिनिस्टर तेन्ना म्हाजे कडेन आमी आतां ह्या सगळ्या गजालींचे लॅप्सीस लक्षात घेवन जे आसा हांव एक गजाल विचार करतालो, स्पोर्ट्स स्कूल ओपन करपाचें. ताजे फाटलो एकच आसा की जे स्पोर्ट्स एकेडमीज ज्यो आसा सेटअप केल्यो आसत जर जायत, ताजेर पर्टिक्युलर वॉच आसत जर जायत न्ही, की मॉर्निंग 2 तास आनी इव्हिनिंग 2 तास अशें जर प्रत्येक गेमीचें जर नर्चर आमी पयलीं साकून करपाक शकले आसत जर जायत न्ही, जाल्यार म्हाका दिसता खंयच्याच गेमीक आमकां तसो प्लेयर्स परफॉर्म करणार मेळपाक व्हडली कठीण कांय ना. आमी पळयता आज ओडिसा सारक्या राज्यांक पळयलें जर जायत न्ही, ताणें एकच गेम घेतलेली आसा आनी ती म्हणजे खंयची खबर आसा तुमकां? खंयची? ओडिसा. खबर ना आमकां कोणा खबर ना? हॉकी. हां, हॉकी. आणि ह्या हॉकी गेमी भितर ताणें इतलें नर्चरींग डेव्हलपमेंट केल्लें आसा आनी ऑल ओव्हर इंडिया जे आसा ताणें परफॉर्मन्स आसा, वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्मन्स ताणें केल्लो आसा. गोंयांक आमी त्याच प्रमाणे करुया आमी. आनी त्या खातीर जसो तांचो मॉडेल आमी फुटबॉलाक करुया. ताणें कशा तरेन तो मॉडेल फॉलो केला तो आमी ऑब्जर्व करपाचो गरज आसा. आनी त्या ऑब्जर्व केल्या आसत जर जायत न्ही, स्टेट गव्हर्मेंटान जो फायनान्शियल सपोर्ट आनी टेक्निकल सपोर्ट दिला आसत जर जायत न्ही, जाल्यार गोंय सुद्दां जे आसा न्ही की वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्म करणारी फुटबॉलामध्ये स्टेट जावपाक शकता आनी ती जावपाची अपेक्षा आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतून आमी फुटबॉल डेव्हलपमेंट काउन्सील जे आसा न्ही ताका फॉर्म केल्लें. त्यामुळे हांव सगळ्या कडेन मागतां की हांगा ग्लेन बाबाक मागता ताणें बरें वेवस्थीत लक्ष दिवचें आनी जो सपोर्ट जो आसा आमचे कडेन म्हणजे गव्हर्मेंटा कडेन जाय तो घेवचो. आनी सगळ्या भुरग्यां कडेन विनंती करता, तुमी हार्ड वर्क करा, भरपूर कश्ट करा. स्पोर्ट्सांतल्यान करियर आसा ही गजाल लक्षांत दवरपाची गरज आसा. तातूंतल्यान एक लक्षांत दवरात, हलींच आमी जे पुलीस भरती केंद्र म्हणजे पुलिसां खातीर स्पेशल कोचिंग दवरलें भरती खातीर. आनी तातूंतलो म्हाका लक्षांत घेता की हातूंतल्यान म्हणजे एकेडमीक सायड आनी फिजिकल सायड म्हणजे तातूंतल्यान 75% भुरगीं आसा न्ही ती आमची परफॉर्मन्स वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्म केल्लो आसा. म्हणजे ताणें फक्त स्पोर्ट्सांतल्यान तो बरो करियर करतलो अशेंय न्ही की ताका एज ए बाकीचे एक सिटीजन म्हणून जे आसतले, बाकीचे पुलीस आसतले, आर्मी आसतले, नेव्ही आसतले, हातूंतल्यान जे फिजिकल फिट आसले भुरगे आसा ते वचूंक शकता. आनी त्याच प्रकारचे प्रयत्न करचो. तो NCC ह्या सगळे कॅडेट आसा तातूंतूय तुमी सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावपाची गरज आसा. आनी त्यामुळे हांव अपेक्षा करता तुमी सगळे परफॉर्म करतले. जे हेड तांणी लक्षांत दवरचें, कोचीस आसा ताणें परफॉर्मन्स करचो अशी अपेक्षा व्यक्त करून हांव परत एकदां सगळ्या भुरग्यांचें कौतुक करून म्हाजे 2 शब्द पळयता.